नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. सरकारी कर्मचाऱ्यांनी लोकांक भ्रश्टाचार विरयत बरी पारदर्शक प्रशासकी सेवा दिवपाच्या हेतान काम करचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंय नोकर भरती निवड आयोगा वरवीं शिरवेस मेळयल्ल्या उमेदवारांक नोकरीची नियुक्तीपत्रां दिवपाच्या मंत्रालयात आयोजीत कार्यावळीत ते उलयताले. आमी गुड गव्हर्नन्स आणि ट्रान्सपरन्सी ह्यो गजाली सदोदीत लक्षांत दवरप ही काळाची गरज आसा आणि त्या खातीर आजकाल आमी कोणाकूच टॉलरेट करिना. तुम्ही पळयलें आसतलें की फाटल्या 6 म्हयन्याच्या कार्यकाळाक गव्हर्नमेंट ऑफिसराक सस्पेंड करपाक आणि टर्मिनेट करपाक सुद्दां म्हजें सरकार फाटीं फुडें पळयना. म्हाका दिसता फाटल्या वर्सभराच्या कार्यकाळात 20 ते 25 लोक वेगवेगळ्या केसींतल्यान सस्पेंडूय जाल्ले आसा. इन फ्युचरूय बी त्या खातीर आपलो CR हो स्पॉयल करचो न्हू किंवा कसल्याच आमिशाक बळी पडून मेळिल्ली सर्व्हीस हातांतली गमोवची न्ही. निवड आयोगा वरवीं भौशीक बांदकाम खात्यांतल्या 95 कनिश्ठ अभियंत्यांक आनी ग्रामीण विकास यंत्रणा, वीज खातें तशेंच हेर खात्यांतल्या कर्मचाऱ्यांक ह्या वेळार नेमणूक पत्रां भेटयलीं. सरकारी सेवां खातीर कार्यक्षम आनी पारदर्शक भरती प्रक्रिया सुनिश्चित करपा हेतान गोंय सरकारान कर्मचारी निवड आयोगाक सशक्त आनी घटमूट केला, जाका लागून बऱ्या प्रशासना खातीर आनी योग्यतायेचेर आदारीत निवडीची ताची वचनबद्धताय बळकट जाल्या अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. हे कार्यावळीक राज्याचे मुखेल सचिव व्ही. कंदवेलू तशेंच भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, खात्याचे मुखेल अभियंता उत्तम पार्सेकर हाजीर आशिल्ले. सरकारी सर्व्हीस मेळटकच बदले खातीर आपले कडेन येवचें न्हय अशी शिटकावणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी सरकारी कर्मचाऱ्यांक दिल्या. सर्वंट हे तकलेन जर तुमचे आसत जाल्यार तुमी लोकांचें काम हे खूब बऱ्या पद्दतीत करपाक शकतले. म्हणून ज्या जाग्याचेर तुमकां पोस्टींग मेळटलें पयल्या दिसाच्यान ट्रान्सफरी खातीर येवं नाकात. परत एकदां सांगता, नाजाल्यार आमदार आनी मंत्र्यांक घेवन रोखडेच परत एकदां म्हाका हांगा ट्रान्सफर दी आनी म्हाका हे डिपार्टमेंट दी, म्हाका हे डिपार्टमेंट दी आनी ते डिव्हिजन दी म्हणून चुकून सुद्दां येवं नाकात. गोंयच्या तरणाट्यांनी स्पर्धा परिक्षांक बसचे नोकरे खातीरच्यो खुबश्यो संद उपलब्ध आसात. ताचो लाव तरणाट्यांनी घेवचो. पदवे मेळिल्ल्या तरणाटे लेगीत GPSC परीक्षेक पात्र आसतात हाची जाणविकाय तांकां नासता अशें मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार सांगलें. गोंयच्या लोकायुक्त पदा खातीर निवृत्त न्यायाधीश संदीप शिंदे हांच्या नांवाची निश्चिती जाल्या अशी माहिती मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. तांच्या नांवाची शिफारस उच्च न्यायालया कडेन धाडटले. न्यायालया कडल्यान मंजुरी आयल्या उपरांत आनी निवडीची रितसर प्रक्रिया पुराय करून संदीप शिंदे हांची औपचारीकरित्या लोकायुक्त पदाचेर निवड करतले अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. गोंयच्या लोकायुक्त पदा खातीर 2 नांवांची निवड जाला अशी चर्चा आशिल्ली. निमणे काल हे विशीं मुखेलमंत्र्यांनी माहिती दिल्या. लोकायुक्ताची निवड जाल्या उपरांत प्रशासनात पारदर्शकता, जापसालदारकी आनी बरी यंत्रणा चालीक लागतली तशेंच भ्रश्टाचारा आड कारवाय जातली असो विस्वास तांणी ह्या वेळार उक्तायलो. नगर नियोजन खात्यान कंट्रोल लायन नेम मोडून दोंगर कापपाक मंजुरी दिवपी परिपत्रक सरकारान फाटीं घेवचें अशी मागणी काल आदले निवृत्त न्यायाधीश फेर्दिन रिबेलो हांणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन केला. गोंयचें पर्यावरण सांबाळपाक 10 तरेच्यो सुचोवण्यो तांणी निवेदना वरवीं मुखेलमंत्र्यांक दिल्यात. उदरगतीच्या नांवान गोंयचो सैम जर इबाडत आसत जाल्यार ते थांबोवचें अशी मागणी तांणी ह्या वेळार केली. पर्वरे मंत्रालयात फर्दिन रिबेलो हांणी मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांची भेट घेवन हे विशीं सविस्तर चर्चा केली. ते उपरांत पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी ही म्हायती दिल्या. हे फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी हे विशीं गंभीर्यान लक्ष घालपाचें आश्वासन तांकां दिलें. हवामान. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 33.7°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20.5°C नोंद जालां. तशेंच मुरगांवांत चडांत चड तापमान 33.8°C जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 20.2°C नोंद जालां. तशेंच फुडले कांय दीस राज्यांत हवामान सुकें आसतलें. पिलारच्या फादर एंजल सेंट्रल स्कुलांत 25 जानेवारीक तिरंदाजी सर्तीचें आयोजन केलां. झिटो आर्चरी क्लबाच्या सहकार्यान आनी ऑलिंपिक ड्रीम्स फ्रॉम स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स हांच्या तेंक्यान ही सर्त आयोजीत केल्या. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.